आसा आणि तुम्ही जायतीं वेगवेगळ्या गांवची भागोपेडा आयल्यात. वचूय घेवन थोड्योश्यो वस्तू सांगूंक सोदता. त्यो म्हळ्यार त्यो ह्या म्हयन्याचे 10 तारखेर आमच्या विस्त साहेबान आमकां एक सोय दिला आवडटाची यात्रा करून वॉकिंग टूल करपेच. आनी बाबतीन आमी आमचे अन्नकाल दवरले. आज मेरेन आमकां कितल्यो बसी येतल्यो आनी कितलो लोक येतलो ताचो आंकडो दिया. तुमी आज जायना जाल्यार परवा सकाळीं दवरलो दिवचो म्हूण आमी मागता. तुमी तुमच्या लोकांक एक सांगचे ते म्हळ्यार ते आमी सोंपल्यांनी ते दिसा कोणेंच आपली प्रायवेट वेहिकल जाडचे न्ही. सोंपल्यांनी बरोबर बसीन येवचे. कित्याक तुवें प्रायवेट वेहिकल जाडी जाल्यार पार्कींग करून तितलो जागो आसचो ना. आमी म्हणशी 400 बसीची वेवस्था केल्या आनी हे प्रायवेट वेहिकल्स दवरून तितलो जागो आमकां दिना. देखून प्रायवेट वेहिकल्स हाडून दिवचे. तिसरी म्हळ्यार यादनिकांनी येताना आपले आरोग्य आनी आपले इस्तोल घेवन येवचे. विसर्जनी येताना आपले आरोग्य आनी आपले इस्तोल. यात्रा सकाळीं जे जे सेंटर्स मार्क केल्ले आसा नॉर्थ गोवा ते सगळे गोवा वेले गुर्जा लेगीत मेळटले. थंय तांक चलून घेतले. हांव थंय वाट कितें ती गोवा वेल्या थंयचे वॉलंटियर्स आपल्याक थंय दाखयतले. ही यात्रा थंय तांणे एक एक सेंटर्स आसात. थंय चांदोडचो जायतो लोक आसा. म्हाका दिसता तुमचो सेंटर वेर्णा दिसता. म्हाका वेर्णा कांसाव तोच. तुमी थंय तांक निमणेच म्हळ्यार 3 वरांचेर तर चलूंक लागूंक जाय. कित्याक आमी थंय सांगवाडे 3:30 तर आमी पावू. कित्याक अर्देवर मागीर तोंड मागीर हेर वेवस्था करूंक जाय जाल्यार तो तुमकां अर्देवर मागीर 7 वरांचेर आमचो बीस सायब आमकां सोगट्यांक बरोबर मिसाच्या बलिदानाचो समारोह आमच्या संघाला करतलो. तुमकांय तशें जी कोण सगळीं ही यात्रेक वांटो घेतात जायत्यो वस्तू हातांत घेवन येवचे न्ही. फकत धाकटी उदकाची बाटली हाडल्यार हाडल्यार पुरो. व्हडली उदकाची बाटली हाडची गरज. उदक काबार जालें जाल्यार बाटलेंत तुमकां भरून उदक जायते सोय मेळटले. आनी गरज जाल्यार एक हँड टावल घेवचो. कित्याक चलतान कडेन घाम येत देखून तो पुसून तुमकां आदार जाय. त्या भायर हेर तुमी कांयच घेवचे न्ही. कित्याक तें तुमकां मागीर चलता चलता जड जातलें. ही वाट थोड्याच्या मदीं आसा. लांब वाट लांब तितली लांब वाट न्हय ती. आमचो नवो बांदवी ब्रीज इनॉग्रेट जाला आनी आमकां मिडिया सांगतले ती 5 किलोमिटराची वाट परवरीता आसत मिरसे पासून. थोडे म्हणटा ती 3 किलोमिटर हेर उरल्या दोन इनॉग्रेट जावपाचे. थंय जो लोक गेला चलून आनी परतून आयला ताका ती वाट लांब अशी दिसली ना. चलून वचून येवन 6 किलोमिटर चलल्या सोंपे कोणी. आनीक एक चलून तांक आसलें. म्हणटोच आमच्या मनान कोणी लांब वाट अशी दिसप. सकाळच्या काळोखांत आमकां ती वताचो दोग आसचो ना. देखून सदोडायेन चलून आमकां ती सोंपे जाली. देखून तुमी कोणूय आजून येवंक सोदतात तुमी तुमचे नाका तुमच्या पात्रीकारा लागीं आज फाल्यां सकाळचे 20 जातूच तर तुमी दिवची. हे तरेन पाद्रीकूय सोंपे जातले. सगळीं नांवां कितल्यो बसी येतल्यो कितलो लोक येतलो तांचो आंकडो आमचे लागीं दिवं हे मातशें मनांत दिवचें. जायते जाणांक येवंक उमेद आसा बरी उमेद. पूण कोणे येवचे न्हय हातूंत ह्यावी आमी पाद्रीकारांक थंय झरयलो. कोणाक जर काळजाची पिडा आसा तांणी येवचें न्हय. वो ह्या दिसांनी तुमी हॉस्पिटलांत आसल्या दुयेंत आसल्या भलायकी सारकी बरी जावंक ना तांणी तशेंच घरा लागींच रावून सगळो लोक चोपतलो तांचे पासून मागचे. आमची कोण जाणटी जाल्यार ताका चलपाची चड सोय ना पूण उमेद आसा तांणी तशेंच घरा लागींच रावनूच मागचें म्हणून आमी मागता. आमी सोंपतांनी ही आवडटाची यात्रेन आवडटांनी येवची. एक पिकनीक स्पिरीट कसो घेवन न्ही. कित्याक तो करिश्माचो पयलो वयता. जेजू क्रिस्त घेवन चल्लो आनी ताणें आमकां सोडयली.
तो आमचे पासूनचो ह्या आयताराक आमी सगळीं एक दान कशी आमी जेजू पासून चलुया आनी हातूंतल्यानूच आमी आमचो क्वारेस्माचो काळ भक्तीन आनी पावार्थान सुरू करूया. देव बरें करूं.